आयच्यान आमी सुरू करता नोवेन इमाकुलाद कोंसेसांव सायबिणीच्या मानांक. इमाकुलाद कोंसेसांव सायबिणीची परब आमचे पणजे फिरगोजेन समारोपता आमी 8 तारखेर डिसेंबराचे. ह्या खातीर आमी 9 दिसांची तयारी करता. म्हणटकूच आयज पयलो नोवेनाचो दीस आनी हो दीस आमी समारोपता हे नोवेन करून मिसाची भेट आनी प्रवचन देवाचे उतराची परगटणी. देखून आयज आमी सकाळीं 8 वरांचेर नोवेनाचे मीस केला इंग्लीश भाशेन आनी प्रवचनूय इंग्लीश भाशेन जाला. खूप लोक हाजीर आसलो देखूनच आमकां खुशालकाय भोगता. आनी आयज सांजे तसोच एक रीत जातली. पवित्र मिसाची भेट 6 वरांचेर जातली आनी कोंकणी भाशेन. आनी ही मिसाची भेट सोंपल्या उपरांत शेवटाक आमी साल्व गायन करतले. ही एक रीत रीत जाता. आमी पाद्री इमा जोत्ताव पुरसांव काडून आनी आमचे कॉम्फ्राद भाव भयण्यो आपले ओप्पा आनी मुर्स घालून पुरसांवांत वांटो घेता आनी तांच्या वांगडा एंजल्स आसता, आंज आसता. सुपुल्लीं भुरगीं दोवें फूल न्हेसता तीं, तांकां विंग्स आसा. म्हणटकूच भुरग्यांक खूब उमेद भोगता. ते गायना कोत्ता आंकवार मारयेची. म्हणटकूच हे भाशेन हो दीस नोवेनाचो आमी सारता. आयज ताण हो दीस जाला नोवेनाचो. म्हणटकूच सगळीं आमची नोवेना हेच परीन जातली. पयले मीस आसा 7 वरांचेर कोंकणी भाशेन, 8 वरांचेर इंग्लीश भाशेन जाता आनी प्रवचन करता. आनी मागीर सांजे 6 वरांचेर कोंकणी भाशेन आनी प्रवचन. ह्या वर्सा आमी हें प्रवचन आनी पवित्र मिसाची भेट भेटोवपाक आमी आदार मागला आमचे जेजुईट फादर्स आसा पळय तांचे लागीं. ते उर्बेन हांगासर येता आनी देवाच्या उतराची परगटणी करता इंग्लीश भाशेन आनी कोंकणी भाशेन. आतां 7 तारखेर आमचो निमाणो दीस नोवेनाचो. म्हणटकूच सांजेच्या वेळार दोबाजान आमी सांजे प्रार्थन करता. आमी म्हणटा वॅस्पर्स. म्हणटकूच हें गायनां आमी कोत्तेल्या 3 स्तोत्रां आल्तार आमी दुंपायतेल्या आनी प्रवचनूय जातले. आतां फेस्ता दीस दोबाजीक परब सकाळीं 5:30 पयले मीस जातले इगोर्जेन भितर कोंकणी भाशेन. मागीर 6:30, 7:30 कोंकणी भाशेन हीं 2 मिसां जातलीं भायल्यान इगोर्जेच्या आदरार. मागीर 8:30 तशेंच इंग्लीश भाशेन मीस जातले भायर आमच्या इगोर्जेच्या आदरार. आनी अशें आमी कित्याक कोत्ता? खूब लोक येता. कित्याक इमाकुलाद कोंसेसांव सायबीण जावन आसा आस्कारीन पणजेकारांचीच न्हय पूण सगळ्या आमच्या शेजार सामाऱ्याक गांव बा आसा आनी गोंयांत गांव आसा त्या भाव भयणां हे परबेन वांटो घेवंक येता. म्हणटकूच तांकां सोंपेपण आमी दिता. आनी मागीर आनी एक मीस आसा 10 वरांचेर दोबाजीक मीस. हें जातलें इगोर्जेन भितर. आनी ह्या दोबाजीक मिसाचो येजमान चलयतलो आमचो फादर हॅनरी फेलकांव, रेवरंड डॉक्टर हॅनरी फेलकांव. तो जावन आसा डायरेक्टर ऑफ द क्रूज दुश मिलाग्रीस स्पिरिच्युअल रिन्युअल सेंटर ओल्ड गोवा. म्हणटकूच आमकां खूब खुशालकाय भोगता तो येता देखून आनी देवाचें उतर तो परगट्टलो. मागीर 12:30 वरांचेरूय आमी आनी एक मीस दवरला आमचेच गोरचे भितर. तें कोंकणीन जातलें. आनी हाचें कारण म्हटल्यार जे भाव भयणां ऑफिसांनी काम करता तांचे खातीर तेवूय बी हाजीर जाता ह्या मिसांत वांटो घेता. आपूण जे खूब ऑफिसां आसा गोव्हर्मेंटाचीं आसा आनी प्रायवेट ऑफिसां आसा तातूंत खूब वावर करता आमचे भाव भयणां. न्हयच फकत कॅथलिक्स, नॉन कॅथलिक्स पुऱ्यान दुसऱ्या धर्माच्या पुऱ्यान हे परबेंत वांटो घेता. मागीर सांजेच्या वेळार निमाणे मीस जातलें तें 5:30 वरांचेर कोंकणी भाशेन आनी तें मीस जातलें भायल्यान इगोर्जेच्या आदरार. आतां इमाकुलाद कोंसेसांव हीं 2 उतरां पुर्तुगेज शब्द ते हें सांगूंक सोदता की आंकवार मारिया सगळींच कुरपेन बोललेली देखून तिका
आवयच्या कुसव्यान ती आयली तेन्ना जल्मांक तिका मूळ पातोक लागोंक ना, ती मेकळी आसली, पातकाची सावळी पुऱ्यान लागोंक ना. हे सोत पवित्र सोबेन बाबार्थान मानून घेवचे म्हूण परगट केला. आनी पापसायब पियो नोवो ताणें परगट केला. तर आमकां खुशालकाय भोगता सुरगोस्कारांक. हे भाशेन नवेन करून दोबाजीक परब 8 तारखेर डिसेंबराचे समारंभ. सब्सक्राइब प्रुडंट सोशल मीडिया चॅनल अँड प्रेस बेल आयकन फॉर लेटेस्ट नोटिफिकेशन्स.